निमणे गोयच्या भाजप सरकारान मान्य केले। त्यांच्या कर्नाटकाच्या सरकारान बेकायदेशीरपणान कळसा बांडोळा कनालाचे काम चालूच दवरला आणि बाराजान धबधब्याचे उदक वळोवपाकय सुरवात केल्या। गरज पडल्यार केंद्रान कर्नाटकाक दिल्ल्या पत्राकय सुप्रीम कोर्टात आव्हान दितले आणि केंद्र सरकारा आड केशय घालतले अशे उदका स्त्रोत मंत्री फिलिप नेरी रॉड्रिग्स म्हणटा। दुसरे वटेन ही पत्रां म्हटल्यार कोर्टाचो अवमान आसा, त्यांना बेगोबेग एका दिसाचे अधिवेशन आपोवचे अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन केल्या। एके वटेन गोंयभर नातालांची परब चालू असताना दुसरे वटेन राजकीय मळार म्हादयचेर धिरयो चालूच आसात। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकरान कर्नाटकाक बरयल्लें दुसरें पत्र गोंयाक बादिकारक ना अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हणिल्लें। तेका फिलिप नेरी आणि उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकाराय तेंको दितात। केंद्र गोंया वाटेनच आसा असोय दावो करतात, पूण मागीर गरज पडल्यार केंद्र आड केश घालपाची भास करतात। पळयात हो घुसपा गोंधळ। Clear झाला. What has happened? What has happened? It is confusing Goans, no? No, that's why we are clarifying. Goan should not worry as regards to Madai water diversion. We will see that we will not allow diversion. Through court we have to fight. So now This is not, these letters are not relevant before the court. Let them show to the court and let them have their letters are case. coming now, sir. See, I don't know the intent of the central ministry for clarification getting this. But we are sure that we have a strong case before the Supreme Court. And that's why they are struggling just to sort clarifications. This is my submission. See, if center is taking granted, if center is taking Goa for granted, we will see that to challenge the central government also. Right. See, I agree that there is a effect Yeah. of their construction which were carried out earlier, for which we have filed a contempt petition. Our team went and inspected the site in our own way. Recently, I can just Friday, and we have bought the report. Yeah. It's an authenticated report by our own officials, for which I have perused the file. I have sent the file to Advocate General also. How to get this development to the Supreme Court? Disobedience. But water has been diverted. See, it is naturally It is gone. gone. It is naturally gone. Yeah, because of their construction in such a way, they have constructed that conduit in such a way. How much quantity it has passed? See, that cannot be measured. Yeah. There is no any mechanism to measure. But our point is that to get this to the notice of the Supreme Court, that we have taken a strong note of this. After all this, you are taking up this with Supreme Court now. Definitely, with the facts and figures. We have taken The photograph. water has been diverted. Yes. Without the Yeah, it is a fact. Without award has It's, been notified. naturally, water is carrying towards the other basin. From other basin to Malaprabha. Obviously, naturally. yeah. No, even through that conduit, water diverted naturally. Now, in addition to that, they need to do a lot of dam works, for which they can't go ahead because the matter is before the Supreme Court. They can go to the extent of constructing the conduits, but for proper diversion, they need permissions. Barazan, for the tributaries coming to Barazan Fall, shows that water being diverted naturally, for which we will get to the notice of the Supreme Court, in addition to our earlier facts. जरी सेंट्रल मिनिस्टराचे वेगळे पद्धतीचो स्टेटमेंट जरी आयलो असलो जाल्यार तुमी आमकां फूल विश्वास आसा आमच्या सीएमाचेर आनी तेमी पयलींच क्लियर केल्लें आसा सुरवाते पासून म्हादय विशयी कळसा बंडोरा विशयी उदक वळोवपाचे विशयी आमची भुमिका गोंयची ठाम आसतली आनी गोंयांक आमकां खंयच्याय थराचेर वचपाक पडल्यार चलता पूण आमी हांगा कॉम्प्रोमायज केन्ना जावची ना। दुसरे वटेन केंद्राच्या ह्या दुसऱ्या पत्राचेर काँग्रेस आणि राष्ट्रवादी काँग्रेस तुटून पडल्या। ह्या पत्रांचो उरफाटो परिणाम जालो जाल्यार गोंयांत रेव्होल्युशन जातलें अशी शिटकावणी राष्ट्रवादी आमदार चर्चिल आलेमावान दिल्या। विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन ह्या विशयाचेर एका दिसाचे विधानसभा अधिवेशन आपोवचें ही आपली मागणी परत लावन धरल्या। जाल्यार कर्नाटकाचेर फावोर करपी पत्रां दिवपी केंद्र सरकार फाल्यां सुप्रीम कोर्टात गोंया वटेन रावतलें हेची खात्री कितें अशें काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकार विचारता। जरी म्हजो डिमांड आशिल्लो की प्रायम मिनिस्टरा मेळचें आनी एसेंब्लीचें एक दीस सेशन मागोवचें म्हूण तरी आसतना आमी फाल्यां पॉलिटिक्स केलें हाजेर म्हादयचेर असो इम्प्रेशन गोंयांत वचचें न्ही म्हणून आय जॉयन द ऑल पार्टी डेलिगेशन
आनी थंय एकमुखी मागणी आशिल्ली, विथड्रॉ दीस लेटर. कोणूच एबियन्सां दवरपाचें उलोवना. आमी म्हणलें की लेटर विथड्रॉ कर, लेट सुप्रीम कोर्ट डिसायड. वॉट एवर हॅज टू बी डन शूड बी डन आफ्टर द सुप्रीम कोर्ट टेक्स ए कॉल. 20 तारखेक ताचो स्टेटमेंट आसा प्रकाश जावडेकराचो दिल्लीक, की आमी कर्नाटकाक 20 तारीख पर्यंत कर्नाटकाक गूड न्यूज मेळटली म्हणून. एका वटेन तो असो स्टेटमेंट करता. सो मॅटर सुप्रीम कोर्टा मदीं आसतना ज्या पद्दतीन कर्नाटका लेटरां एक्सचेंज करता सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट तांकां रिप्लायज दिता, तें पळयल्यार म्हजे मुखार एक प्रश्नचिन्ह आसा, इज दीस बिकमींग एन कंटेम्प्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. आनी म्हणून म्हजी परत मागणी आसा, सरकारान ताबडतोब 1 दिसाचें अधिवेशन घेवचें, ह्या पॉयंट्सांचेर थ्रेडबॅर डिस्कशन करचें एसेंब्ली भितर, युनॅनिमस रेजोल्युशन घेवचें. जी फॉरेस्ट मिनिस्ट्री आसा, एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट मिनिस्ट्री, ह्या सगळे घडणुकेचो आमी तेंचो पयलीं म्हणजे मिनिस्ट्रीचो निशेध करतात. तेजें खंडन करतात की ज्या तरेन तेंणी एक न्यूट्रल स्टँड घेवपाक जाय आशिल्लो. जेन्ना मिनिस्ट्री सेंट्रल मिनिस्ट्री आसता तांकां कर्नाटका, गोवा, महाराष्ट्रा सगळ्या एक समान दवरपाची गरज आशिल्ली. पूण ज्या तरेन ही मिनिस्ट्री आउट ऑफ वे वचून कर्नाटकाक पत्र बरयता आनी त्या पत्रांचो भाशा पळयली जाल्यार तो तांकां फेवर करता. फाल्यां सुप्रीम कोर्ट मिनिस्ट्री कडेन क्लॅरिफिकेशन मागतलो, मिनिस्ट्रीचो स्टँड मागतलो. ही मिनिस्ट्री, ज्या मिनिस्ट्रीन ऑलरेडी आपूण बायस म्हणून दाखयला कर्नाटकाच्या सायडीन, ह्या मिनिस्ट्रीक आपली जी क्रेडिबिलिटी आसा ती आयज वगडायल्ली आसा. कारण तेणी ओपनली दाखयल्लें आसा की आमी कर्नाटकाक सपोर्ट करता म्हणून. प्रॉब्लेम उलटी जालो जाल्यार एक रेवोल्युशन गोंयांत जातलें की कर्नाटकान उदक वचचें, कर्नाटकान उदक वचचें आमी मानून तयार ना. ही तेगेली जबरदस्ती लॉ नासतना लॉ म्हणटा तो भायर उडोवन तो आपल्या गेली दादागिरी करून हें ऑर्डर दिता. सो तेजेर गेलो निशेव. चीफ मिनिस्टर स्टेटी लेवलाचेर कामी पडना. आतां सेंट्रलाचेर कितें कामी पडलें जाल्यार त्या चीफ मिनिस्टरांनी सेंट्रलाक जिंकपाचें. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेंकार आणि पणजीच्यान व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब.